हो आमी आतां उबे आसा ते चौखाम 4 खांबे आसा तेका. जेन्ना देवी काल्याक अशें सरावंडींग भोंवतळ पालकेनसून भोंवतळ मारून येवन हांगा रावता तेन्ना तिका वयर बसयता. काल्याचे रातभर ती वयर आसता. मागीर दुसरे दीस देंवन तिका गांवान पालकेन घालून तिका मागीर भोंवडयता गांवान. हो आमी आतां पळयता पळय तो चौखाम. हांगा देवस्थानाच्यो मिटिंग्यो सगल्यो हांगा भरता. हांगा प्रत्येकाक स्थान बरयल्लें आसा. अध्यक्षान हांगा बसपाचें, पुरोहितान खंय बसपाचें, हे सगळे हांगा बाय लॉज आसा आमच्या देवस्थानाचो तेजेर बरयल्लें आसा. आनी प्रत्येक मिटींग ही हांगाच जावंक जाय, हेज्या शिवाय खंयच जावची ना. जेन्ना आमकां सामान्य म्हणजे अभिशेक करूंक जाय, जेन्ना कोणाक अभिशेक करूंक जाय ती मुर्ती भायर हाडून तिजेर अभिशेक केल्लो वयता आनी मनोभावी सेवा करून मागीर ती व्हरून परत तिजे पुनर्स्थाप थंय दवरता जाग्यार. आनी एक उत्सव तिजो असो आसता, कौलोत्सव म्हणून जाता हांगा. कौलोत्सव गुडी पाडवो आसता पळय तेन्नाच्यान तिजो गुडी पाडव्याक ती गांवान भोंवता. तिजी एक हें आसा, कळस आसा. तो कळस गांवकार घेवन ते भोंवता. सगळ्या गांवान भोंवून 4 दीस तो कार्यक्रम आसता. होमकुंड जाता, मागीर ती होमकुंडांसून वयता, कोण दिता आनी तो सुद्दां उत्सव उमेदीन म्हणजे तेका धोंड बी आसता. गांवांतले भुरगे तेका धोंड रावता आनी तो कळस माथ्यार घेवन त्या पेट्ट्या उज्यांसून तो चलत वयता आनी मागीर कौल जाता, नाटक जाता. धन्यवाद काका, तुम्ही आमकां इतली महत्वाची माहिती दिल्याबद्दल. हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा की तुमी आमच्या देवी बद्दल आमकां विचारलें आनी देवळा बद्दल अनंत एक्सपेंडिशन गोवा हांकां हांव धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू.